हॅलो गाईज, कशी आहात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरीच असतली. तर वेलकम करता तुमचं माझ्या चॅनलाचे, ज्याचं नाव आसा गुवंदल ब्लॉग्स. तर आयज आमकां सगळ्यांक मेहंदी घालतली आमी, कित्याक फाल्यां हळद आनी आतां हांव कॉलेजीन येयलेलें, कित्याक प्रेजेंटेशन आसलें म्हाका. 2 प्रेजेंटेशनां जालीं आतां. जस्ट आतां वयता घरा, बसीक रावला. तर चला फ्रेंड्स, मातशें म्हापसा वचपाक जाय. थोडे जेच्या कोणाचें कितें कितें उरलां पळय न्हू, सगळीं मामागेर आसा. सो जेच्या कोणाचें कितें कितें उरलां पळय न्हू ते हाडपाक जाय. मम्मीचे थोडे थोडे सामान उरलां. सो चला या फ्रेंड्स. A few moments later. म्हापसा बाजारान बीन वचून येयलें, आतां वयता मामागेर. आतां पावले फ्रेंड्स, हांव आनी बसीनसून देंवले. आतां इलेक्ट्रीक येयली. पयलींच्यान इलेक्ट्रिकाक रावून हांव रिटर्न बाजारान वचून परत येता. आनी आतां पुरवाक आपयला व्हरपाक. पळोवया कोण येता व्हरपाक ती. चला, माटो बी घातलो आसतलो इतल्यान. आतां पळोवया वचोन. खूब एक्सायटेड आहा फ्रेंड्स. पयले वयले लगीन मामा गेले सायडीक. चलून फुडें वयता तो केन्ना येता पळोवया व्हरोंक. आतां फ्रेंड्स हेपयात मामागेर बीन येयले आनी जेयले बीन पयलीं. आनी पयलीं मेहंदी घातली. इतलीच घातल्या अजून, कित्याक इल्ली इल्ली घालता. टायमूय ना कोणाक तरी. टायम मेळटा पळय तसो हें करता. हांगासर न्हवऱ्याच्या रुमांतली खाट बी सेट केली. हेपयात हांगासर अशें ड्रेसींग टेबल आहा हें. मागीर सेट केले आनी कबड. आनी ही म्हाजी मेहंदी तुमी पळोवंक शकता. हेपयात तर सकयल खंय मेरेन काम पावला पण ते दाखयता. भाजी बीन आयज सकाळीच हाडून दवरले सगळें. आनी आतां जे बाकीचे सामान आहा पळय ते हाडूंक वयता लग्नाचे. ह्या सकयल आमी खायता. आयज लामण दिवो लायतलो सांजचो बेगो. ही भाजी सगळी. हाय हाय. आतां सांजची चावेक हांवें मेथी घातल्या पण ती पळय अजून कलरूंक लायतलो. आनी बेळ मम्मी सगळ्यांक हे दीत भोंवता. चाव घेता हांगासर. आनी हांगासर सगळो पसारो पडला. तारक मेहता पळयता वांगडा. हेची अक्षता रेडी करून दवरली हांगासर. ग्रीन अशें आनी व्हायट घालूंक जाय. अशें 4 कलरांची केल्या. A few moments later. हांव मातशें एक जॅम काडून उठलें फ्रेंड्स, कित्याक म्हाजी तकली फडपाक लागली. अशी मेहंदीचो वासान सारको झणझणीत मेहंदीचो वास आहा तो, ताका लागून. सो हे पळयात चड रंगोंक ना. फाल्यां बीन पळोवया. मागीर आतां तेल लावंक जाय मातशें तिका. बट अजून घालूंक ना. चानीक घालपाची उरल्या ती घालतली मागीर. तर चला आता आमी भायर या आनी हेंची तयारी करपाक. फोन लागा ना म्हणटा दाराक पॉलिश मारता. मावशी तुका सांडून गेला मावसो? A few moments later. आता फ्रेंड्स वयता आमी करे हाडपाक लागून बिचोले. तर ऑलरेडी करे हाडून बीन चुलत मावशेगेर दवरल्या. ते हाडून लागींच्या घरा कडेन दवरूंक जाय. सो मामी बीन पळयात हांगासर येयल्यान सगळीं. तर आतां वयता. तेज्यात हांगा हाडून लागींच्या घरा कडेन दवरल्या, सो दॅट आमकां फाल्यां मागीर हळदीच्या दिसा हाडून बरें पडटलें बेगीन. ताका लागून लागीं घर कोणाचें आहा पळय रिलेटिवाचें तेंगेर दवरल्या. आनी आतां आमी येयली घरा. हे पळयात हांगासर वडा पाव हाडला संकेतान. खावपाक लागून वडा पाव म्हाका खूब आवडटा. हांगासर येयल्या उपरांत संकेताक तोच हाडपाक लायता. आतां च्या घेता आनी हे खावन घेता. मागीर फुडल्या कामाक वडया. A few moments later. तर हांगासर गाडी एकदम चकाचक करून थेयल्या आनी हांगा डेकोरेटर येयला हल्दीचो सेटअप करपाक लागून. हो सेटअप जाले काय मागीर फाल्यांची अर्दी तयारी जाली म्हणपाची, कित्याक डेकोरेशनूय इम्पॉर्टंट न्हू. ताका लागून ते आतां हे करतले. आनी मातसो काळोखूच जाला पूण तेंचे त्या खातीर बदलांचो फास्ट करून दितले. आनी भितून काम चल्लां. हे पळयात हांगासर पॅकींग रिटर्न गिफ्टांची. हांगासर टावल हाडला आनी पीस थंयसर हे करून पोतयांनी घालून दवरताय बी. मा हांगा बसल्या. व्हडलीचो सेटअप जालो. फ्रेंड्स सेटअप पळया. आता लायटी घातल्या उपरांत हो दिसता. जाता तयारी
फाल्यां मागीर दाखयता तुमकां. हांगासर सोफा येतलो हांगासर आनी पळोवया जर कितलो टायम लागतलो ते फाटल्यातले कवर जातले ऑलमोस्ट सगळे. आनी आतां हांगासर भरता साकर ऑलरेडी भरलेली थोडी, सो ही थोडी आनी एक्स्ट्रा साकर हाडलेली पळय न्हू ती भरून दवरता बेश्टी जस्ट इन केस यूज बी पडत जाल्यार बेश्टे नाका. तेका लागून हे हांगासर स्मूथनिंग केल्ले तेका सोडून घरा. हांव आनी मामा लेट जालो मातसो. मा दिदी बीन गेली घरा. A few moments later. आतां जाल्यार फ्रेंड्स 12 आनी खुशी बाबडे आहा हांगासर आमगेरूच. तेका हांवें मॅसेज केल्लेली वयतय तेका लागून आतां नेहा येयला ते नेहांक घालूंक बसला आनी आतां ह्या फुडें मागीर म्हाका घालतले. पळोवया आतां केन्ना वायंड अप जाता पयलीं केन्ना तेका घरा वचोंक मेळटा ते. तर फ्रेंड्स हो व्लॉग हांव हांगासरूच एंड करता. जर तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर सबस्क्राईब करा आनी बेल आयकन प्रेस करा. थँक्यू फॉर वॉचिंग.